Welcome back to InGoa News. Resident voicing concern over the lack of supervision as debris clearance begins on Malpe Highway. The community fears potential safety issues due to insufficient oversight during the cleanup efforts. Work to clear debris from the Malpe Highway has commenced, but local residents have raised concerns about the absence of engineers or relevant authorities to monitor the progress. Doubts over the quality and safety of the ongoing efforts are growing, as many feel that the work is being conducted without proper oversight from the concerned department. मालपे दरड कोसळ्ळी म्हणून पावसा पयलीं पावसाक तर पयल्या पावसाक ही तुमकां खबर आहा. आतां तेंच्यांनी माती काडप तेजें काम चालू केल्लें आहा. वयले जे फेस करपाक जाय आनी तें काम चालू जाय त्या टायमार ते इंजिनियर जाय, सुपरवायझर जाय. आयज कोणूच ते दिसना. फक्त JCBन ट्रक आनी ड्रायव्हर इतलेच दिश्टी पडटा. म्हाका दिसता हे जे काम करतना परतूनय हे फावट जाले तशें करचें न्हय. हे काम वेवस्थीत रितीन करपाचें. फुडल्या वर्सा हेचो असो दरड कोसोवन रस्त्याची नाशाडी जावपाची न्हय. लोकांच्या गाडयांचेर अशी दरड कोसोवन हानी जावची न्हय. हेचेर काळजी घेवपाक जाय. आयज सरकारान हे माती काडपाक तांकां PWD किंवा ते कॉन्ट्रॅक्टरांक माती काडपाक दिली आसतली, पण थंय गव्हर्मेंट सुद्दां इंजिनियर थंय त्या टायमार जाय आसतले. आयज कोणूच ना. पळयात हे कशे तरेन काम करतात ते. प्लीज ही जी वयली फेस करतात ती वेवस्थीत रितीन करून घेयात. परतून लोकांचे थंय खंय तरी अपघात जावन जिवीत हानी जावची न्हय हेची काळजी घेयात. हांव अजूनय तुमकां व्हडलें कितें सांगना, पूण जे रस्त्याचे ही दुसरी सायड आमी तुमकां दाखयता. पयले सायडीन तेवटेन चालू केल्या तेंच्यांनी काम. हांगाच्यान उदक व्हता तें परतून उमाळचें न्हय. ते उदकान परतून ते कोसळचें न्हय हेची काळजी घेयात आनी ते वेवस्थीत रितीन काम करात. हे ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमकां हांव सांगता. जो सर्वीस रस्तो केला तो सर्वीस रस्त्यार आतां गाडी चलपाचे हेतूर कंडिशनार उरलेली ना तेन्ना हे बेगिनात हे काम करून हो रस्तो सुरळीत करा. धन्यवाद.